पळय 3 दिसांचे अधिवेशनान टायम कोणाकूच मेळना, ऑपोजिशनाक तरी मेळना. रुलिंगाक हांव नकळो ते कित्याक लागून तांकां टायम मेळपाची गरज ना, कित्याक ते खंय ना खंय रुलिंगान आसा. बट आमी ऑपोजिशन आसा, ऑपोजिशनाक आमकां टायम मेळपाक जाय आनी टायम मेळना म्हणून आयज स्टार्टींग BSc मिटिंगेकूय आमी सांगलेलें की बजेट सेशन जें आसता ताका आमकां एक स्पेसिफीक टायम एलोकेशन जावपाक जाय म्हणून तो टायम दिना. तुमचे कॉर्डिनेशन ऑपोजिशनाचें ना कशें दिसता? पळय ऑपोजिशनाचें कॉर्डिनेशनाचें अशें कांय ना. टायम म्हणटा तो प्रत्येक जाय. हांव एक पार्टी लिडर आसा, पार्टी लिडरांक टायम दिवपाक जाय. आमी BSc मिटिंगाक तोच डिमांड केल्लो की प्रत्येक पार्टी लिडराक टायम दिवचो म्हणून, जो सफिशंट टायम आसचो. कित्याक तुमी पयलूच सेशन आसा ते 3 दिसांचें घेता, तितून आमकां गव्हर्नर स्पिचीन 2च दीस उलोवपाक मेळटा. बजेटाचेर आमकां उलोवंक मेळना. सो पर्टिक्युलर पार्टी लिडर्स जे आसा तांकां टायम मॅक्सिमम टायम दिवचो, कित्याक जे गोंयभरांतले इश्यूज जे आसा ते हायलायट करपाचे. जेन्ना तूं पार्टी लिडर म्हणटा तसोच अनेक पार्टी लिडर आसा गोवा फॉरवर्ड, तेणी सांगलां की ऑपोजिशना मदीं कॉर्डिनेशन युनायटेड आहा म्हणटा, पूण कॉर्डिनेशन ना इशू रेज करता की एका मनशान एक इशू रेज करप सो दॅट तो इम्पॅक्ट जावं म्हणून. त्या कॉर्डिनेशना खातीर खंय तरी हावजान तुमी फेल जाता. पळय कशें आसा, कॉर्डिनेशन हे LOP डिसायड करता आनी LOPची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आनी जो म्हणटा आनी तेंचे जे अलायन्सूय आसा, अलायन्स पार्टनरां कडेन तेंच्यांनी डिस्कस करपाक जाय. हांव नको कित्याक डिस्कस जायना, जेन्ना युनायटेड म्हणटा तेन्ना युनायटेडली डिस्कशन सारकें जावपाक जाय. सो हें जें आसा तो प्रश्न म्हाका दिसता तोच सारकें आन्सर करपाक शकता, कित्याक तेच युनायटेड म्हणटा आनी युनायटेडली परफॉर्म करता. पूण तेंचे कडेन ना न्हू. हांवें पयलूच आमचो स्टेटमेंट जो आसा पयलूच क्लियर केल्लो आसा की इंडिपेंडंटली आमची जी फायट आसा ती आमी फायट फुडें व्हरतले आनी जो आवाज आसा तो इंडिपेंडंटली. सगळ्यांचो आवाज तुमी पावोवंक शकना न्ही. पळय सगळ्यांचो आवाज पावोवंक शकना अशें कांय ना. आमचे कडेन जाता तितलो आमी आवाज पावयतले. आतां जो प्रश्न करता तो अलायन्स पार्टनरूच प्रश्न करता, मागीर त्या अलायन्स पार्टनरांक ते दोनूय पार्टनर जे आसा तेंचे कडेन विचारपाक, 2-3 पार्टनर जे आसा तेंचे कडेन विचारपाक जाय. तो तिसरो पार्टनर खंय गेलो तो म्हाका खबर ना. पूण जेन्ना तुमी म्हणटा शॉर्ट टायम आसा 3 दिसांचे सगळे येता, तेन्ना खंय तरी तुमकां दिसना की तुमी कॉर्डिनेट जाल्ले आनी एक इशू रेज केल्लो जाल्यार तो बरो इम्पॅक्टफूल. पळय कशें आसा, इशू कसले रेज करतले हो इम्पॉर्टंट आसा. आतां प्रत्येक इशू डिफरंट हेजो आसता आनी हें जें आसा तें म्हाका दिसता तुमकां चड LOP सांगपाक शकतलो, कित्याक थ्रू द LOP ते कॉर्डिनेशन आनी बाकीचे जो प्रोसेस आसा तो ऑपोजिशनाचो आसता. तुवें म्हणटकच युनायटेड ते ऑपोजिशन आसा तेंचे भितर कॉर्डिनेशन सारकें ना. पळय तुमकां आतां दिसता आसतलें प्रेसान आनी प्रेसाच्या भितर भायर कितें चल्लां तें आनी कॉर्डिनेशन कशें हाल्लां तें. पयलू कशी तेंच्यांनी कितें कितें एलायन्स, इंडिया एलायन्स आनी गठबंधन, व्हडलो गठबंधन सगळें जालें आनी आतां कशें फॉ जाता हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हें हांवें तुमकां तरी सांगपाची गरज ना. कोणाचें कितें आसा हें प्रेसाच्या माध्यमान दिसता, भितरूय दिसता, सगळे कडेन आमकां दिसून येता.